सांगता. म्हजें नांव मेलिफा कार्दोजो. आयज आमी काँग्रेस टिकेटीचेर फॉर्म भरला ZP इलेक्शना 16 नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी हांव मुखार सरता तेश कोन्न युथांनी मुखार सरपा जाय, कित्याक गोंय सांबाळटा जाल्यार सगळे युथा गरज आहा. आनी हांव मागोतां आमच्या नावेली पंचायत, तलावली, शिर्ली, रामापूर आनी सालसरा पंचायती लागीं आमी ह्या फावटी सगळीं काँग्रेसा सपोर्ट करया आनी तांकां निवडून हाड. वोट फॉर काँग्रेस, वोट फॉर मी. ओके. इतलीं वर्सां तुमचे फॅमिली मेंबर जो फादर हॅज बीन इन पॉलिटिक्स, सो कितले एडवांटेज तुका ही? जायते एडवांटेज. तेंकोसून हांव जायते शिकिना, कित्याक ते जायतो तेंप जालो मुगे अंकल मुगे डॅडी पॉलिटिक्सान जाले. सो तेंकोसून हांव शिकिलां आनी शिकोता आहा. तेंचेर म्हाकाय बी बरें दिसोलें लायक मुखार सरपाक, लोकांक कितें बरें करपाक. 3 टायम ZP जो आशिल्लो सिप्रू तो तुमचे बराबर आसा आनी तेजो सपोर्ट आसा, सो डेफिनेटली एडवांटेज आसा तुका. हय आहा, तेगे जायतो सपोर्ट आहा म्हाका. ओके. सिप्रू, ह्या यंग युथाचे यंग चेडवाक तुमी कॅन्डिडेट म्हणून घातलेले आसा नावेली, सो कितले एडवांटेज आसा आनी कितली वॉट आर यू ट्रायंग टू टेल द यूथ ऑफ टुडे? आतां आमचे मुखावयले इलेक्शन पळय आसता, आतां ते आमचे पयलींचे पळय रिप्रेझेंटेटीव आसले ते आतां मातशे फाटीं रावपाक जाय. आनी आतां मुखार हेजे मुखार जी इलेक्शन येतात तांकां स्पेशली युथाक मुखार धाडपाक जाय. कित्याक युथांनी आतां कितें करतलो जाल्यार हें गोंय सांबाळटलो जाल्यार जे नवे यूथ मुखार सरपाक जाय. आनी आमचे गोंयान आतां आमी पळयलां कितलें हें जाता तें कोणाच्या हातान ना, BJPच्या हातान ना, कांय सांबाळूंक जायना. आज आमी पळयतात एक रस्त्यार पळयतात एक कितलो तेंप जाले ते फोडटात, तेजेर सारकें पुन्हा फोडले गेले मागीर लोकांक त्रास जाता. आनी हेका लागून आतांचे जे यूथ आहा तेणी मुखार सरपाक जाय आनी हे पॉलिटिक्स तेंचेर आहा मुखार. हांव मागता हे सगळे युथाक आज हे यूथ आमगेले घरचे एक चोयन सगळे युथान मुखार सरचें हेजे फुडें. फाल्यां जिखत जाल्यार तुमी तुमचे कामां कशें करतले? जायत काम आहाय करपाची, आमकांय देखून जायत उलो आहाय काम करपाची. सो हांव जिखून येयलें जाल्यार ती काम उलो आहाय ती हांव मागीर मुखार करतलें तेंगे.